डेव्हलपमेंट म्हटल्यार काल काल आमी 2 एक्यूज अरेस्ट केल्ले. मागीर काल परते आमी कंप्लेंटाक ते व्हिडियोज बी दाखयले आनी तेणें आनी एक एक्यूज आयडेंटिफाय केलो. ते हितून आमी ते शेकांतलो एक स्टाफ हाडलो आनी तेणें ताका आयडेंटिफाय केलो की इज द सेम पर्सन हू हॅड असॉल्टेड हिम. म्हणून ताका आज आमी अरेस्ट दाखयला आनी आफ्टर अरेस्ट इज मेडिकल एक्झामिनेशन हॅज बीन डन आनी ताका आमी आतां रिमांड घेतली तेचे KMFC कडेन. सो हेचेर आनी अरेस्ट कितले जावपाचे कशे तरेन केस चलता? जशे जशे स्टाफ आयडेंटिफाय जाता तशे वी वील गो फॉर अरेस्ट आनी एज द इन्व्हेस्टिगेशन प्रोग्रेसीस जितले ते आयडेंटिफाय जाता पळय स्टाफ तशे आमी तांकां अरेस्ट करतले. आनी ते रे अक्यूज हो झारखंडचो, ही वॉज वर्किंग एज अ वेटर. अच्छा, सो आनी अरेस्ट जावपाच्या मार्गाचेर आसा? चान्सीस आहा. ओके. आनी मेन एक्शन जे ओनराचेर आतां कितें जावपाचें? काल आमी जस्ट तेजे ऑफेन्स रजिस्टर करना फुडें आमी रिपोर्ट धाडलो टुरिजमान. त्या रिपोर्टाचेर त्या टुरिजमान ताका लायसन्स सस्पेंड केला. नमस्कार, हांव साई प्रसाद कुबडे परत एकदा तुमच्या समोर एक लेटस्ट अपडेट घेवन सद्याक येयलेलो आसा. कलंगूट बीच ट्युरिस्ट एसॉल्ट केस ही तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली. 3 दिसां आदीं कलंगूट बिचाचेर एका शेकाचेर एक एसॉल्ट जालो आनी हो जो एसॉल्ट जालो हो काही बेंगलोरचे ट्युरिस्ट ह्या ट्युरिस्टाचेर एसॉल्ट जाल्लो आसा आनी ह्या हेतून ताका हेड इंजरीज जाल्या. आनी एसॉल्ट करपी आसात पळय ते कलंगूट बीच शेकाचे जो स्टाफ आसा तेंच्यांनी हो एसॉल्ट केलो आनी जो ट्युरिस्ट आसा ताका हेड इंजरीज जाली आनी तेच्या उपरांत ताका GMCन रिफर केलो तेची ट्रिटमेंट करपा खातीर. ही गजाल जेन्ना कलंगूट पुलिशेक कळटा कलंगूट पुलिसांनी फास्ट एक्शन घेतली आनी ह्या संदर्भात कलंगूट पुलिसांनी शेकाचे जे स्टाफ आसा तांकां 2 स्टाफाक तांच्यांनी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यान दवरले. तेंचें मेडिकल एक्झामिनेशन जालें आनी म्हापसा GMFC कोर्टान जेन्ना प्रोड्यूस केलो तेन्ना 5 दिसांची पुलीस कस्टडी ह्या दोनूय एक्युजांक सुनावली. त्याच्या उपरांत जेन्ना कलंगूट पुलीस स्टेशना वयले PI लक्षी आमोणकर हांच्या कडल्यान जेन्ना आमी जाणून घेतले जाल्यार तेंच्यांनी आमकां सांगलें आमची सद्या इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आनी बाकीचे अरेस्ट जावपाच्या मार्गाचेर आसा अशें आमकां PIन सांगलें. त्याच्या उपरांत आमी पळयलां की कलंगूट पुलिसांचो जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसली ह्याच केसीन कलंगूट पुलिसांनी आनी एक तिसऱ्या एक्युजाक तेंच्यांनी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यान सद्याक दवरलेलो आसा. आतां हो जो एक्यूज आसा हो त्या बीच शेकाचो आनी एक स्टाफ आसा ताका तेंच्यांनी अरेस्ट केलो. तेचें मेडिकल एक्झामिनेशन जालें आनी काल ताका म्हापसा GMFC कोर्टान म्हटल्यार मॅजिस्ट्रेटाच्या समोर जेन्ना प्रोड्यूस केलो तेन्ना 4 दिसांची पुलीस कस्टडी त्या एक्युजाक सद्याक सुनावलेली आसा. हो जो एक्यूज आसा हो 23 वर्सांचो रावपी झारखंड हांगासरलो. हो एक्यूज सद्या कलंगूट पुलिसांच्या कस्टडीन आसा आनी कलंगूट पुलीस स्टेशना वयले PI लक्षी आमोणकर हांच्यांनी आमकां सांगलां की आमची इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आनी आनीक अरेस्ट जावपाच्या मार्गाचेर आसा अशी इन्फॉर्मेशन तेंच्यांनी आमकां सद्याक दिल्ली आसा. उलयतना आमकां तेंच्यांनी अशें सांगलें की आमी जो रिपोर्ट आसा हो ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक धाडला आनी ट्युरिजम डिपार्टमेंटान अशें सांगलां की तेचें लायसन्स जें आसा शेकाचें हें कॅन्सल जातलें अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. आतां ट्युरिजम डिपार्टमेंट जें आसा हें आतां कलंगूट बीच शेकाचेर पावतले सील करपा खातीर अशी इन्फॉर्मेशन आमकां सद्याक मेवता. सो जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां कलंगूट बीच शेकाचेर जो एसॉल्ट जाल्लो आसा एका बेंगलोर ट्युरिस्टाचेर आनी तो इंजर्ड जालो तेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली ह्या केसीन तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर घेवन येत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, कलंगूटच्यान.